I don't want the press. Otherwise, I'm going back. See, if I have these all my report, otherwise how I will be able to हांव जर ट्रान्सपरन्सीन जर मॅटर व्हरता किंवा कोणाचो ग्रेवियन्स जर कोणा कडेन व्हरता तर म्हाका हेजिटेशन करपाची गरज ना, म्हाका हेजिटेट जावपाची गरज ना, कारण हांव क्लियर आसा न्ही. हांव क्लियर कट दाखयता की बाबा प्रॉब्लम कितें आसा तें, आनी हे दाखयतना जर मिडिया येता तर हांवें एक्चुली वेलकम करपाक जाय, तांकां धांवडोवपाक जायना. आतां ऑथॉरिटीन जी मिडियाक धांवडयली कितें तरी लिपोवपाक सोदता आसतले किंवा वन सायडेड कितें करपाक सोदता आसतले, कारण आतां पर्यंत जो तेंचो इन्स्पेक्शन आसा हो म्हाका खंयच्याच अर्थान इन्स्पेक्शन असो दिसूंक ना. आतां तेंच्यांनी येवन सर्कस कसली केली म्हाका खबर ना, कारण वॉट दे डीड इट वॉज नॉट इन्स्पेक्शन एट ऑल. हे जे एन्क्रोचमेंट जाल्लेलें आसा पळय हें गोंयकाराच्या छातयेर जाल्लेलें आसा, गोंयकाराच्या स्वाभिमानाचेर जाल्लेलें आसा, गोंयकारांक जे गोंया बद्दल आपलो अभिमान आसा तेजेर जाल्लेलें आसा. हातून तेच्या घरार न्हू, हे गोंयकारांच्या इज्जतीचेर जाल्लेलें आसा. तर आयज हांव उलो मारता सगळ्या लोकांनी आयतारा येवचें, मशाली पेटोवपाचो आसा. आयज ह्याच प्रमाणे हांव थोडे क्रांतिकारी भुरगे आसा तांकांय उलो मारता, तुमी जर खऱ्यांनीच गोंयकारांच्या वाटेन आसा तर आयतारा म्हाका येवन ह्या जाणटे बायलेक सपोर्ट करचो, हे गोंयकाराक सपोर्ट करचो आनी गोंयकार आसलेल्या मनान सपोर्ट करचो. कारण जो पर्यंत गोंयकार आपली एकठांय दाखयना अशेंच भायले लोक येवन गोंयकारांक डॉमिनेट करीत रावतले, आनी हे डॉमिनेशन आमी जो पर्यंत सोंसतले तो पर्यंत गोंयाक काबार जातले. सगळ्यांक पासपोर्ट करून मागीर इंग्लंडाक लंडनाक वयचे पडटले. Not uneducated. He should know what he has done. So because of that, I called press. Because when I gave the complaint in the municipality on 3rd April, nobody took action. Because of that, I called this. press. आयले आनी CCP. Oh, आयज येयला 17 कॅट केला नाहलेली ती. कितें इशू कितें आहा तुमचो? She built the boundary in my property, and he made a room that side. I can't open my windows and all. Because of that, I called. तुमकां कितें जाय आतां? I want demolition. They come and पयली म्हणजे ती पायन आसलेली. So I want that place to be cleared. तुम्ही म्हणता की ती पायण आशिल्ली आणि तुम्ही म्हणता तुमची प्रॉपर्टी आशिल्ली म्हणून. म्हणजे आमची प्रॉपर्टी जाली पायन नव्हती. हय. घराक पायन आसताच. सो ती त्याने ऑक्युपायड केल्या सारकी. पळय दाखयता. ना तुमचे राव हे पळोवया मागीर या. तो प्लेस नाका म्हणटा. तुमचें नांव कितें? म्हणजे ना आंतोनेता परेरा. ई फेर्नांडीस. कितें डिमांड आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन तुमचो? प्लीज म्हणजे कितें केलां तें मातशें मोड. आणि बायल आहा ती कलेक्टर न्हय तेजी. मागीर बोथ आर होल्डिंग गुड पोस्ट. सो वॉट्स अ यूज? They are not ignorant, like they are not uneducated. They are well educated. They should know what they have done. Okay, thank you. Thank you so much. Part of तुमची साईड. पावली ना तो रूम काढला तो. पावसाची पावली आता जोनेला पासून ती जायना. ओके. वोट झाल्या बिजॉन.
पळय पळय taking care of my house. She said, "Madam, it's not your wall, it's her wall." So she asked, like, where is she? So she told she's coming. What she said, tell her to go in the court, prove it is hers, and then I'll keep the place open, she said. This wall she built again from bottom to top. She damaged my wall also. भिंतीकूच कनेक्ट केलाय. होय म्हणजे वॉलाक पळय डॅमेज केला आणि आमची घरां न्हू मातयेची सर. आणि हांगा पायण खंय आशिल्ली म्हणटा तुमी? ते सायडीचो सोमची हिंगा आसलेली चल पायन दाखय तुमचे. फॉर्म जाताली हिंगा. आता येना. ना वचूंक येवना न्हू ब्लॉक केला. सो आता तेंची प्रॉपर्टी जी आसा म्हणटा तुमी ती खंय पर्यंत आसा एक्चुअली? तेंची प्रॉपर्टी म्हणजे 75 तो आसूंक जाय न्हू. आख्खी पायन उक्ती आसलेली. आता पुढे आता जेन्ना खंयसर इन्स्पेक्शन बीन आसता होय तेन्ना एथॉरिटी आपल्या हातीन एक टेप घेता, दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन वयता होय आनी मागता कितकी तेज्या प्रॉपर्टीन दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन गेले. पूण हांगासर तशें प्रकरण दिसना. होय जाणा हॅन इन ग्लव्स दे आर सपोर्टिंग देम. आता ती जी टेप आहा त्या एक एथॉरिटीच्या हातीनूच आहा आनी 2 ऑफिसर भितर गेले. अजून कितें दिता म्हणला आसतलें मेजा पुंच्यान घेतल्या खंय ती 3 क्लोथ्सान. सो ती दुसऱ्यांची प्रॉपर्टी हें करता गळप. तुम्ही जेन्ना कन्स्ट्रक्शन केल्लें हांव नासलेलें सर. हांव 15 येयलां. तेंका सेल डील जाला एप्रिल 4 तुमचो केअरटेकर बीन कोण आसलो न्हू? कोणा म्हजो लेबरूच आसलेलें. पण तुम्ही येवन मागीर तेंचे कडेन उलोवना काय? ना उलोवंक ना कित्याक ती सारकी स्ट्रिक्टली उलयता भिरान दिसता. आपण कितें तरी विचारपाक जाय आशिल्लें न्ही. पण तेन सांगलां खंय म्हणजे तेन्ना तूं गोंयन द कोटे कडेन उलयतलें कितें. डायरेक्टली शी स्टेलिंग टेल हर टू गो इन द कोर्ट. म्हणजे हांवें फुडलें कितें सांगपाचें सांग पळया. तेंच सांगपाची ती म्हाकाय. ओके. सो तुमचे ते पेपर्स आसा पळय होय, प्रॉपर्टीचे तेजेर तुमचे मार्क केल्ले आसा होय, सगळे? होय. आहा हाडू ना ना आतां जी तुमची फुडली पार्टी आहा तेणी मिडियाक भितर घेवपाक ऑब्जेक्शन केलां या कवर करपाक ऑब्जेक्शन केलां. तेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें दिसता? आनी जे CCBचे ऑफिसर भितर गेलेले आसा होय तेंच. आतां हेजेर तुमी कितें उलोवंक ती सांगता सारकी बरी जावन उलयता म्हणजे हें करपाचें न्हू तें करपाचें न्हू. पळय ती बुकाचे रूल दाखोवपाक सोदता. 90 सेंटीमिटर्स बांदला म्हणून 90 हें. पूण ते कडेन ती पेजच काडूंक जायना जाली. ती बुकाच सोदता. ती बायहाट जाणा जावंक जाय. आतां तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 आसा. हिंगा वणटीक दुराक मारला आनी ड्रेनेज सिवेज तो भितर घालतालो. हांवें तें हेका सांगलें आमचे कावन्सिलराक. तें गेलां भितर वचोन तेका सांगलां ती मागीर तूं पळयला आतां ते सायडीन बांदल्या शी म्हणजे तेणें कितेंय केल्यार जाता. सगल्यांचे दोळे बंद पडल्या. आमकां एक सिवेजीचे एक पायप हाडूंक दिना मरे येण्या. हिंगा पायप घालतालो तो. सेंटराक सांगलें पळय सेंटरान वचोन तेका सांगलें तें सारकें. तुमी हांगाच रावता? हांगाच रावता? वय तिका मुखार. अरे हे सगळे आहेत पडलेले पहिले. आयज मरे हिंगा कितें जालां आमच्या हिंगा वाड्यार कितें आहा कोण न्हू ना. कितें आमचे एक तेंचे मिस्टेक म्युन्सिपालिटीची. म्युन्सिपालिटीचो एक इंजिनियर आसलो कोण थॉमस म्हणून. ओके. तेणें ही सगळी वाट लायली. तें आमकां आनी कितें सांगूंक जाय? इंटेरियर केलो. ह्यो पळय इंटेरियर केलो आमचो.
ती हांव पळयतलें ना ती तोंड दाखयलें ना दिसता दोन दीस मागता चोरा भाशेन हॅलो हॅलो Excuse, I don't want that. Huh? I don't want the press. Otherwise, I'm going back. See, if I have to, these all should be with the commissioner, not with me. Okay. My report, otherwise, how I will be able to? Okay, this? you You are Okay, threatening. do your measurement. ना हा दे मॅडम येवकार तुमकां आयज तुमच्या रायबंदरान तुमच्या घराचें इन्स्पेक्शन आसलें आनी पंजीमच्यान CCP आयलेली हांगा इन्स्पेक्शनाक कितें सांगपाचें दिसता तुमकां ती येयलेली फॉरेन पूण ती सोमती भितर गेल्या मेजरींग टेप तेची भायर आहलेली ती कोण तेजे बारा बायल येयली पळय ती कोडे ती भितर गेल्या उलयल्या आनी मागीर येयल्या तें चडशें आमचेंच मेजलां तेंचें कांय मेजूंक ना फकत ती बोंड मात मेजल्या तें हायट आनी फाटल्यान मेजला ओके जेन्ना हांगा प्रेस आसली तुमी आपयलेले आमकां हय आनी एथॉरिटीन म्हटलें की तिंका प्रेस नाका हय तें सांगून आनी प्रेस नाका म्हणोंक लागली नाल्यार आपण वयता म्हणोंक लागली मागीर तरी पासून मुखार चालें तुवें प्रेस कित्याक आपयला तिका हांवें सांगलें 30 तारखेर म्हणलें एप्रिलाची हांवें कंप्लेन दिलेली म्हणजे म्हणलें एक्शनूच घेवंक ना तेका लागून म्हणलें हांवें मिडिया हाडल्या सर ह्या प्रकरणाचेर तुमचें कितें म्हणणें आहा आतां मिडियाक पोस्टिलर म्हणटा आनी हांगासर आयलेली कवर करपा खातीर एथॉरिटी कशी इन्स्पेक्शन करता एक पब्लिका फुड्यान एक ट्रान्सपरन्सी दवरपा खातीर आयलेली हांगा कवर करपाक पण एथॉरिटी म्हणटा कवर करना ते तुमी कशें पळयता पळय कशें आसा जेन्ना हांव आतां म्हाजेरूच घेता हांव कोणाचें उलयना हांव जर ट्रान्सपरन्सीन जर मॅटर व्हरता किंवा कोणाचो ग्रिवियन्स जर कोणा कडेन व्हरता तर म्हाका हेजिटेशन करपाची गरज ना म्हाका हेजिटेट जावपाची गरज ना कारण हांव क्लियर आसा न्ही हांव क्लियर कट दाखयता की बाबा प्रॉब्लम कितें आसा तें आनी हें दाखयतना जर मिडिया येता तर हांवें एक्चुली वेलकम करपाक जाय तांकां धांवडोवपाक जायना आतां ऑथॉरिटीन जी मिडियाक धांवडयली कितें तरी लिपोवपाक सोदता आसतले किंवा वन सायडेड कितें करपाक सोदता आसतले कारण आतां पर्यंत जो तेंचो इन्स्पेक्शन आसा हो म्हाका खंयच्याच अर्थान इन्स्पेक्शन असो दिसूंक ना आतां तेंच्यांनी येवन सर्कस कसली केली म्हाका खबर ना कारण वॉट दे डीड इट वॉज नॉट इन्स्पेक्शन एट ऑल आतां हांव एक बारीकसो प्रश्न विचारता विटनेसीस आसा आमच्या वांगडा म्हाका ते इंजिनियर सांगता म्युनिसिपालिटीची की हेजो नीज दाखय हें आतां कितके वर्सां पयलीं बांदलेलें घर आमी घेतलां तें 2001 तेच्या आदी बांदलेलें हें आतां घराक कितकीशीं वर्सां जालीं आतां पोरने घराचो नीज पळोवपाची गरज आसा की नव्या घराचो म्हाका तें सांगपाची गरज आसा आनी नीज दाखय म्हणजे कितें एंटायर घर तेंच्यांनी भोंवून पळयले हे ग्रिवियन्स हांवें फाटल्या 2 व्हिडियोन दाखयले अरे व्हेरी सिंपल केस आसा प्लॅन सुद्दां पळयत जाल्यार कळटा की थंयच्यान पायण आशिल्ली आनी हांवें पयलीं म्हटलें रायबंदराव हो एक पयलींचो बंदर आशिल्लो पयलींच्या टायमा वयलो आनी हांगाच सगळे देंवताले आनी पायणीचो हें चलता हांगा जर तूं भितरल्यान पळयत तर चडश्यो पायणीच आसा कोणाच्या दारा पर्यंत चडश्यो गाडयो बी वचना सो ह्यो पायणीचो प्रकार हीच पायण आशिल्ली आतां पायणेन एनक्रोच जालोलो आसा आत्तां हांवें आजून एक आयकलें की हायकोर्टाचो केस तोय बी मॅटर हांव पळयता आनी इट वॉज अ केस वीथ दीस वॉल नॉट द वॉल वी हॅड शोन इन द कंप्लेंट
आता कंप्लेंट कितें आसा आमची की आमचो एन्क्रोच जाला, कारण यांच्या म्हणण्या प्रमाणे एन्क्रोच जालेलें आसा, त्याच्या खातीर ते इन्स्पेक्शन आपयलेलें न्ही. आता माझें कितें म्हणणें आशिल्लें, करता जाल्यार सारकें करचें न्ही तें इन्स्पेक्शन. कोर्टाच्यो गजाली कित्याक उलोवपाक जाय? जर तुमच्या कडेन पावरूच ना जाल्यार CCP बंद करा, कोर्टांच्यानूच घेवया न्हू परमिशनां, बंद करपाची CCP. हायकोर्टाच्या ऑर्डरीची उल्लंघन अशें जावंक शकता. सो तेंच्यांनी म्हाका दिसता प्रमाणीकपणान आनी माणुसकीच्या दृश्टीन इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा आयचे डेटीक. दोतोर तुमी कितें अपील करूंक सोदता हे रायबंदकारांक? पळय, रायबंदकारांक म्हाजी अपील एकूच आसा, अशें आयज आतोनेत फाल्यां तुमचें घर आसूंक शकता, अशेंच एन्क्रोच जायत रावतले आनी तुमी ओग्गी बसत रावतले तर हें केन्ना सोंपचें ना. हो एक मात्र म्हाजो उलो आसा आयज लोकांक की सगळे जाणांनी एक जावपाची गरज आसा आनी हेका सपोर्ट करपाची गरज आसा. हेच्या खातीर हांव उलो मारतां, आयतारा दिसा हांगा एक रायबंदरा टेनीस कोर्ट आसा, ह्या ग्रावंडाचेर हांव येतलो, आतोनेत येतलें. आमी ह्या तुमच्या माध्यमातून सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, सगळ्या रायबंदकारांक उलो मारता, आमी थंय एक प्रोटेस्ट करपाचें आसा. कारण हे जे एन्क्रोचमेंट जालेलें आसा पळय, हें गोंयकाराच्या छातयेर जालेलें आसा, गोंयकाराच्या स्वाभिमानाचेर जालेलें आसा, गोंयकारांक जे गोंया बद्दल आपलो अभिमान आसा तेजेर जालेलें आसा, आतोनेत्याच्या घरार न्हू, हें गोंयकारांच्या इज्जतीचेर जालेलें आसा. तर आयज हांव उलो मारतां, सगळ्या लोकांनी आयतारा येवचें, मशाली पेटोवपाचो आसा. आयज ह्याच प्रमाणे हांव थोडे क्रांतिकारी भुरगे आसा तांकांय उलो मारतां, तुमी जर खऱ्यांनीच गोंयकारांच्या वाटेन आसा तर आयतारा म्हाका येवन ह्या जाणटे बायलेक सपोर्ट करचो, हे गोंयकाराक सपोर्ट करचो आनी गोंयकार आसलेल्या मनान सपोर्ट करचो. कारण जो पर्यंत गोंयकार आपली एकठांय दाखयना, अशेंच भायले लोक येवन गोंयकारांक डॉमिनेट करीत रावतले आनी हे डॉमिनेशन आमी जो पर्यंत सोंसतले तो पर्यंत गोंयाक काबार जातले, सगळ्यांक पासपोर्ट करून मागीर इंग्लंडाक लंडनाक वयचे पडटले. ही परिस्थिती आमचेर येवंक जायना म्हणून म्हाजो हो कॉल आसा. अशें आयकून येयला की ते व्हडले पोस्टार आहा. पळय, आमकां पडलेलें ना, व्हडले पोस्टार आमचेर उपकार करपाक कोण आसना. हांव हांगा म्हाज्या गोंयकाराचे ग्रिवियन्स सांगता, हांव गोंयकारा वाटेन आसा, कोण पोस्टार आनी कोण आमदार आनी कोण मंत्री म्हणून ना. हांव गोंयकाराक सपोर्ट करता आनी म्हाजो मरा पर्यंत गोंयकाराक सपोर्ट आसतलो. आनी हेज्या खातीर म्हाजो उलो आसा, हांव पयलींच तुमकां सगळ्या रायबंदकारांक उलो मारता, कारण हें अशें सोंपचें ना. कळ्ळें तुमकां? हे म्हाजे प्रॉपर्टीची सर्वे हांवें करप कशें म्हाका कळना. मॅडम, आमी जो तुमचो ओपोनंट आसा सुभाष चंद्र, त्या कडेन आमी उलयलेले हे प्रकरणा बद्दल. तिणी म्हटलें की जो कंपाऊंड वॉल तुमी आतां म्हणटा तो पयलींच बिल्ड केलेलो म्हणटा आनी तेज्या वयर खंय तेणी मागीर बांदला म्हणटा, ते तुमी कशें पळयता? 1 फूट सुमार बांदलेलो आशिल्लो म्हटला तेंच्यांनी आनी मागीर वयर काडला म्हटला. एक म्हणजे इतलोच बांदलेलो तेणे, पण तोय न्हू आपल्याची जी करपाचो ते एक्चुअली म्युन्सिपालिटी तेन्नाय दिलेलें कंप्लेन, पण डिमॉलिशनाक सांगलेलें, पूण हांव कोर्टाक वचोंक ना कित्याक म्हजे कडेन जायना. सो तुमी अजून पर्यंत कोर्टाक वचूं ना? वचोंक ना. तेजे कडेन एक प्लान आहा, त्या प्लांतार दाखयता की हांगासर तशी पांय वाट बीन नसली म्हणून दाखयता. ते कितें म्हणून प्रकरण? ते कितें वाट आहा? आमी तेन्ना ल्हान आसली थिंगा रावताले आमी वाटेन आमी तेंगेर वयताली पयलीं आनी फाटल्यान. आयज कितें जालां न्हू, आयज कोण ना आमच्या वाड्यार, आमच्या शेजाऱ्याचो जावय मेला, सो चडसो लोक मोन्नाक गेला. सो आनी तो असो सुद्दां म्हणटा की जो तेणी कोणा कडल्यान परचेस केल्या तेणी खंय हांगासर सगळे घडोवन दिलेले म्हणटा. घडोवन दिला तोच मालकिऱ्यात आसलोलो, तो येल्लो स्वतायतालो विचार कोणा कडेन. आनी कोण गो तें सेंट्राक पासून वयता स्वतायला, नांव कितें गो तें कावन्सिलर, तेका पासून स्वतायतालो खंय तो, हें कर तें कर म्हणून. आनी म्हाका आनी एका गोरचे भायर पुलिसेन एंटीसेप्टीक बेल काडून आमकां पुलिसेन हें केलेली 5 दीस पासून. ओके, तुमकां दिसता बोगलाट हांगाली. तुमकां दिसता की ह्या व्यक्तीन कोणी घेतला, एका त्या व्यक्तीन फुटयला अशें दिसता? हो जो आतां रावता तेका पयलींच्या हेणेन सारकी इन्फॉर्मेशन दिवंक ना तेका कांय दिवंक ना, एका कोणें परमिशन मेळ्ळा. सर, प्रकरण कितें म्हणून आतां हे? प्रकरण तुका सादें आनी सिंपल भाशेन प्रॅक्टिकली दाखयता.
आता जो तुम्ही प्रश्न करता पळय एका खबर आशिल्लें तेका खबर आशिल्लें हे तुका हांव प्रॅक्टिकली दाखयता. आमी खूब कडेन घरां पळयल्या मरे घर दुर्गाक तेकोन आसना किंवा दुसऱ्याच्या हेतून तूं येवन दुरीक बांदूंक शकना. आतां पळय हे जे कितें केलां पळय हे खंयच्या एंगलांतल्यान सारकें आसा हें म्हाका तूंच दाखय. एका एन्क्रोचमेंट म्हणटा आमी कळ्ळें तुका. तशें पळयत जाल्यार वॉल खंय भितर आशिल्लो हायकोर्ट ऑर्डर प्रमाणे आसा न्हू तें. आतां तें सुद्दां हांव आतां लायतलो एका. तांकां जर कोर्टूच दिसता गोंयकारांनी वचोन कोर्टान वचोन गोंयकारांनी मरपाकूच जाय अशें सरकाराक दिसता तर आमी वी कॅन ट्राय द कोर्ट ऑल्सो. अशें ना की आमी कोर्टान आतां वयचे ना. शी वॉज नॉट अवेअर अबाउट एनीथींग हेजो अर्थ अशें ना. आनी शी वॉज ऑल्सो नॉट प्रेझेंट इन गोवा. आतां येयला ती नासलेली हेजो अर्थ गोंया तिजें न्हू हें घर आसा तें तिजें न्हू. हें कशें हांव तुका टू यू आर अ फोर्थ पिलर ऑफ द डेमोक्रेसी. आय एम आस्किंग यू अ सिंपल क्वेश्चन अलॉंग विथ ऑल ऑफ यू. इज दिस लिगल? आय एम आस्किंग यू. म्हाका सांग हें लिगल आसा? तर सीसीपीन हें करूंक जाय आशिल्लें न्ही. तेंच्यांनी कित्याक इन्स्पेक्शन अर्दे कुटे केलां? हेज्या पयलीं येयल्लो तेणी तशेंच केलें न्ही. तर आनीक कोण तरी एक येयल्लो खंय इंजिनियर तेणी तर भायर हाडून मेजलें खंय. आतां हे सीसीपी करता कितें? आनी फॉल्स रिपोर्ट पळय. आतां तूं सांग सी हांगा खुबश्यो गजाली क्लियर जाता. असले फॉल्स रिपोर्ट करून जर तुमी करता तर लिगल आनी इलिगल हेतून फरक कितें उरलो? जे आयज इन्स्पेक्शन सीसीपीन केले ते अंडर प्रेशर केले अशें दिसता तुमकां? आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट एनीथिंग ओवर दॅट. बट माय क्वेश्चन इज व्हेरी सिंपल. यू शुडंट बी अ बायस्ड अँड कम फॉर द इन्स्पेक्शन. यू आर ऑथरायज्ड. काम हांगा करता न्हू. सरकारी नोकर तुमी. तुजें काम हांगा लोकांचे ग्रिवियन्स पळोवपाचें. कोण बाबा हांगा आसा कोण व्हडलो साहेब आसा हें पळोवपाचें तिजें काम न्हू. हेका भियोन जर तुमी कामाक आसा जाल्यार कामां सोडा. आमचे कितके तरी धाडशे भुरगे गोंयकार आसा जे प्रमाणीकपणान काम करतले तांकां कामां दिया. इतकोच जर तुमकां तुमच्या जिवाचो किंवा फुडाराचो भुरग्यांचो भंय दिसता जाल्यार अशें जर आमी भियालेले तर आमी घरानूच बसपाचें मरे. अशें लोकांक सपोर्ट करपाक येवचें नाशिल्लें. आतां जर तुमी म्हटलं प्रोटेस्ट जाता तो कितल्यांक स्टार्ट जातलो प्रोटेस्ट? हांव आयतारा दिसा सांजचे 6:30 सुमार हो प्रोटेस्ट सुरू जातलो. हांव सगळ्या रायबरकारांक आपयतलो. हांव आतां बी परत सांगता कारण हें गरजेचें आसा. सगल्योच गजाली कायद्यान जाता. सांग म्हाका तूं 6 तारखेक सॉरी आयतार 6 येता ना 6 तारखेक आयतारा दिसा 6 तारखेक हांगा ग्राउंडाचेर एक प्रोटेस्ट आनी हांव मशाली पेटयतलो. हांव मागता सगळे जे क्रांतिकारी भुरगे आसा ते. हांव मागता हे जे गोंयकारां खातीर आवाज काडटात ते. हांव मागता सगळे मंत्रीगण. हांव मागता सगळे आमदार जेंका बी म्हणजे गोंयकारांचो मोग आसा पळय तेंच्यांनी येवन आमकां थंय सपोर्ट करचो. कारण हे बायलेक सपोर्ट करचो. हे वस्तरेक सपोर्ट करचो. एकटी रावता ती. आयज ही परिस्थिती फाल्यां एका मारूंक शकता. आयज कारण सगळें कितें जालें हडप करपाच्योच गजाली चल्ल्या. सो हें जावच्या पयलीं गोंयकारांनी जागे जावचें पडटलें आनी आपली एक युनिटी दाखोवची पडटली. तेज्या खातीर हो म्हाजो उलो आसा. थँक्यू सर. थँक्यू.